नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या याच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. ओम बिर्ला हांच्या आड विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांनी मांडिल्ल्या अविश्वास प्रस्तावाचेर लोकसभेत जालो बोवाळ. संसद एकट्याच्या हट्टा प्रमाण न्हय, संविधानीक नेमा प्रमाण चलता. प्रधानमंत्री आयज केरळम आणि तमिळनाडू राज्याच्या भेटेर. दोनूय राज्यांक दिली उदरगतीच्या प्रकल्पांची भव्य भेट. मुखेलमंत्र्यांनी बायल आणि भुरग्यांच्या सुरक्षे खातीर सरकारान मनीस तस्करी आड राबयिल्ल्या कामांचो विधानसभेत दिलो नियाळ. बेकायदेशीर स्पा बंद करपाचे दिले उतर. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज फोंडेचे नवे नागरी पुरवण कार्यालय तशेंच विभागीय शेतकी कार्यालयाचे केले उक्तावण. भाड्यान आशिल्ल्या कार्यालयांक कायम जागो दिवपाचे दिले उतर. आणि पणजे महानगरपालिका वेंचणुके खातीर आयज जालें मतदान. पणजेच्या नागरिकांनी व्हडा प्रमाणात वेंचणुकेन मतदान दिवपाक दिलो वांटो. आता खबरो विस्तारान. आयज संसदेन परत एकदा दोन्ही सभाघरांनी विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांच्या गैरवर्तणुकीचो मुद्दो गाजलो. लोकसभेचे कामकाज सुरू जायना फुडें मध्यम पूर्व आशियान सुरू आशिल्ले झूज आनी ताका लागून देशान LPG तशेंच हेर गरजेच्या उर्जा स्त्रोताचो जावपी उणावाचो संदर्भ घेवन विरोधी पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी बोवाळ केलो. बोवाळाचे मजगतीं केंद्रीय म्हायती आनी वितरावण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी केंद्र सरकाराच्या साबार निर्णयांचो आनी मोहिमेचो नियाळ लोकसभेत सादर केलो. मजगतीं भाजपाचे रविशंकर प्रसाद हांणी विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांनी सभापती ओम बिर्ला हांकां पदावेल्यान काडून उडोवपाचो प्रस्ताव मांडिल्ल्याचेर प्रतिक्रिया दितना काँग्रेस पक्ष तशेंच राहुल गांधी हांची खर टिका केली. तशेंच लोकसभा सभापती ओम बिर्ला हांच्या आड अविश्वास प्रस्ताव मांडिल्ल्या बद्दल प्रतिक्रिया उक्तायतना खासदार अनुराग सिंग ठाकूर हांणी सभापती बिर्ला हांणी सदांच पोरण्या तशेंच नव्या खासदारांक समान वागोवप, तांकां उलोवपाची संद दिल्या आनी संसद खासा फुडाऱ्यांच्या हट्टा प्रमाण न्हय जाल्यार संविधानीक नेमा प्रमाण चलता अशें सांगलें. माननीय स्पीकर ओम बिरला जी के साथ खड़ा है और आप जितने भी भाषण अभी तक देखेंगे सबने कहा है कि वो ओम बिरला जी की सराहना करते हैं, उनके व्यवहार से संतुष्ट हैं, उन्होंने उनको बोलने का मौका दिया, चाहे वो कांग्रेस का था, समाजवादी पार्टी का था, तृणमूल था, हर किसी ने आज ओम बिरला जी के पक्ष में कहा है कि उनको बोलने का अवसर दिया गया. फर्स्ट टाइमर्स फर्स्ट, जो बोलते भी नहीं थे, जिनको उनकी पार्टी मौका नहीं देती थी, उनको भी बोलने का अवसर किसी ने दिया, तो उनका नाम है ओम बिरला जी. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज केरळम राज्याच्या भेटेर आसात. आयज तांणी कोचीत 10,800 कोटी गुंतवणुकीच्या तरेकवार उदरगतीच्या प्रकल्पांचे उक्तावण आनी बुन्यादी फातर बसयलो. हातूंत कोची रिफायनरी 5,500 कोटी रुपया गुंतवणुकीचे पॉलीप्रॉपिलीन युनिटाचो आस्पाव आसा. तशेंच प्रधानमंत्र्यांनी 3 अमृत भारत रेल्वे स्थानकाचे उक्तावण, TMSGY येवजणे खाला बांदिल्ले 23 ग्रामीण रस्ते तशेंच पलक्कड ते पोल्लाची मजगती धांवपी नव्या रेल्वेक 5वो बावटो दाखयलो. तशेंच 6 पदरी रस्त्याचे लेगीत उक्तावण केलें. एर्नाकुलमांत आयोजीत एका भौशीक सभेत उलोवप करतना मध्य पूर्व आशियान सुरू आशिल्ल्या झुजाचो संदर्भ घेवन केंद्र सरकार खंयच्याय संकश्टाच्या परिस्थितीन आपल्या लोकांक एकटे सोडिनात आनी विदेशांत आशिल्ल्या भारतीयांक लेगीत झुजाच्या परिस्थितीन पुराय सुविधा आनी सुरक्षा दिवपा खातीर सरकार वचनबद्ध आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. हमारे सभी मित्र देशों की सरकारें भी हमारे देश के नागरिकों का पूरा ध्यान रख रही है. मैं उन सभी सरकारों का भी आभारी हूं. लेकिन साथियों, ये बहुत बड़ा दुर्भाग्य है कि कांग्रेस पार्टी इतने बड़े वैश्विक संकट में भी राजनीति ढूंढ रही है. कांग्रेस पार्टी जानबूझकर उकसाने वाले बयान दे रही है, गैर जिम्मेवार बयान दे रही है, ताकि स्थितियां बिगड़ जाएं,
हमारे लोग वहां संकट में फंस जाए और फिर ये लोग मिलकर मोदी को गालियां देने का, रील बनाने का अभियान शुरू कर सके, यही उनका खेल है। सरकार भारत देशाक आत्मनिर्भर करपा दिकेन पावलां मारता जाल्यार विरोधी पक्ष ह्या आत्मनिर्भरतेक लेगीत विरोध करता अशी टिका प्रधानमंत्र्यांनी विरोधी पक्ष फुडाऱ्यां आड केली. झूज सारकिल्ल्या मार्मीक विशयाचेरूय नाका जाल्लें राजकारण करून विरोधी पक्षाचे फुडारी संदीचो गैरफायदो घेवन अस्थिरता पातळावपाचो यत्न करता असो आरोप प्रधानमंत्र्यांनी ह्या वेळार केलो. एक तरफ बीजेपी एनडीए देश को आत्मनिर्भर बनाने के लिए अनेकविध काम कर रही है, वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस और लेफ्ट के लोग आत्मनिर्भर भारत अभियान का मजाक उड़ाने में ही जुटे रहते हैं. कांग्रेस और लेफ्ट ने मिलकर सरकारें चलाई है. इन्होंने देश को विदेशों पर ज्यादा से ज्यादा निर्भर ही बनाया है. और आज देखिए ये लोग मिलकर अफवाहें फैलाने में जुटे हैं. आज युद्ध के समय, इस समय में भी कांग्रेस लेफ्ट और उसका इकोसिस्टम देश में पैनिक क्रिएट करने में, भय पैदा करने में पूरी ताकत खपा रहे हैं. मैं देशवासियों को कहूंगा, कांग्रेस लेफ्ट और इनके इकोसिस्टम द्वारा फैलाई जा रही अफवाहों से सतर्क रहे, सावधान रहे. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी नवी दिल्लीन विज्ञान भवनात आयोजित राष्ट्रीय मेगा इव्हेंट जलमहोत्सव 2026 संबोधित केले. जल संरक्षण क्षेत्रात बरी कामगिरी केल्ल्यान ह्या वेळार राष्ट्रपती प्रशंसा पत्रक भेटयलें. ह्या क्षेत्रांत तळागाळांत वावुरप्यांचोय भोवमान जालो. भारत सरकारान जल जीवन मिशनाची सुरवात केली. जल जीवन मिशनान तंत्रगिन्यानाची भूमिका म्हत्वाची आसा. लोकांच्या मजतीन जल जीवन मिशन यशस्वी जाला अशें सांगून जल जीवन मिशना अंतर्गत बदल हाडिल्ल्यांचो सन्मान ह्या वेळार राष्ट्रपतींच्या हस्तुकी जालो. जल को सभी बीमारियों की औषधि के रूप में वर्णित किया गया है. आपो सर्वस्व भेजोसी, हमारे राष्ट्रगीत वंदे मातरम, जिसकी रचना के 150 वर्ष संपन्न होने के उपलक्ष्य में हम स्मर उत्सव मना रहे हैं. उसमें जो पहला शब्द लिखा है वो है सुजलाम, जिसका अर्थ है अच्छे जल संसाधन से परिपूर्ण. इस प्रकार भारत में जल केवल एक आधारभूत सुविधा का विषय नहीं रहा है, बल्कि ये हमारी संस्कृति, परंपरा, आजीविका और सामुदायिक जीवन की आत्मा से भी जुड़ा गया है. सर्वोच्च न्यायालयान पयलेच फावट 32 वर्सां पिरायेच्या मनशाक निष्क्रिय इच्छा मृत्यूची परवानगी दिल्या. न्यायालयान फाटल्या 12 वर्सां परस चड काळ कोमात आशिल्ल्या मनशाक व्हेंटिलेटरा वयलो काडपाची परवानगी दिल्या. निष्क्रिय इच्छा मृत्यू खंयच्याय दुयेंतीक जाणून बुजून मारून उडोवपाची प्रक्रिया आसा, जातून व्हेंटिलेटर वा ताका जितो दवरपा खातीरचे आवश्यक उपचार थांबयता. अशीच ही घडणूक गाझियाबादात रावपी पंजाब विश्वविद्यालयाचो विद्यार्थी हरीश राणा 2023 आपल्या पीजीन 4थ्या मजल्यावेल्यान पडिल्ल्यान ताका तकलेक मार बशिल्लो. हे खातीर तो फाटली 10 वर्सां कोमात आशिल्लो. खबरापत्रान आतां घेऊ एक ल्हानसो विसव. जल्द आ रहा है नई सोच, नया विश्वास सिडबी एमएसएमई संवाद के साथ. बात होगी एमएसएमईज की, जो देश की इकोनॉमी की है बैकबोन, जहां हुनर को मिलेगा सही मंच, उद्यमी को नई उड़ान. जानेंगे क्रेडिट की बारीकियां,
सरकारी योजनाएं और उद्यमियों की सफल कहानी। नई दिशा, नया आत्मविश्वास, सही मार्गदर्शन विशेषज्ञ के साथ डीडी नेशनल पर। आज फिर लेट? ये क्या मजाक बना रखा है? तुम्हारी इस महीने की सैलरी भी थोड़ी लेट कर दें? नहीं सर, या स्पीक। फिर डिश रिचार्ज करना भूल गए? बेबी, बस 1 मिनट। कब करोगे रिचार्ज? अब क्या देखूं मैं? तुम्हारी शक्ल नहीं। देख लेना। अरे तुम्हारा सीरियल मिस नहीं होगा, तुम समझ लो बस टीवी रिचार्ज हो गया। कैसे बॉस बन गया ये? पहले ही फ्री डिश लगा लिया होता तो फ्री में बेइज्जती तो ना होती। इंडिया का वन एंड ओनली फ्री फॉर लाइफ DTH सर्विस। ना रिचार्ज का झंझट, ना मासिक शुल्क। देखिए स्पोर्ट्स, सीरियल्स, न्यूज, मूवीज और ढेर सारी चैनल्स बिल्कुल फ्री। DD फ्री डिश, सिर्फ डिश नहीं, फ्री डिश करो। विसोपरांत येवकार पळोवया मुखावेले खबरो। आज गोंय विधानसभेच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाच्या 4थ्या दिसा 0 वरान मुरगांवच्या आमदार संकल्प आमोणकार हांणी सरकाराक चिखलेच्या उपजिल्लो इस्पितळांत डायलिसिसाची सेवा वाडोवन दिवची अशें मागलें। हाचेर जाप दितना सरकार साबा जाग्यांचेर सुविधा वाडोवन दिवपाक शकना, पूण मुत्रपिंडाची दुयेंसां कमी करपा खातीर लोकां मदीं जागृताय करप आनी लोकांक बरी जीवनशैली आपणावपाक उर्बा दिवप हो गरजेचें अशें मत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार उक्तायलें। इमेजिन करा 30 वर्साच्या पयलीं एक डायलिसीस मशीन आमच्या गोवा मेडिकल कॉलेजीत आसलें, हाज्या पयलीं कडेन आनी नासली। ताज्या उपरांत दोनूय डिस्ट्रिक्टांनी जाली। आतां आमी PHCनी पावले, अजून थोड्या दिसांनी पंचायतींनी बीन पावचे पडत काय कितें, ही परिस्थिती गोंयचेर येवपाक लागलेली आहा। हेच्या फाटली कारणां कितें तर एक म्हणजे डायबिटीज आसतली, ताज्या उपरांत वेगवेगळी म्हणजे अल्कोहॉल आसतलो, अजून बाकीचे सगळे हाजे प्रिकॉशन्स घेवप गरजेचे आनी ताजोय अवेअरनेस करप। म्हणून म्हटलं आमी आयुष कॅम्प सुद्दां जे आयुर्वेदाचे आमी प्रत्येक म्हणजे विलेज पंचायत वेज लावून अवेअरनेस लोकांच्या मदीं क्रिएट करून लोक मॅक्झिमम आपली किडनी सेव्ह कशें करपाक शकतलो आनी त्या खातीर कितें कितें करपाक जाय हाजोय अवेअरनेस हो खूब मोठ्या प्रमाणात। आमी प्रत्येक जाण उठ सूट आमकां मशिनां दी म्हणून मागले म्हणून जावचें ना, आनीक प्रॉब्लेम फुडें जातलो। आयज विधानसभेत गाळ काडून उडोवपा विशीं तशेंच राज्यांतली तरेकवार स्रोत निवळ करपाच्या विशयाचेर चर्चा चालू आसतना हळदोणचे आमदार कार्लोस परेरा हांणी उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार हांचे कडेन राज्यांतल्या न्हंयांचें पुनर्जीवन करचे खातीर केल्ल्या कामाचो नियाळ मागलो। हाचेर जाप दितना शिरोडकार हांणी राज्याचे 175 उदका स्रोताच्या नितळसाणीचें काम खात्यान सुरू केलां आनी न्हंयो घाण जावपाचें मुखेल कारण घरांतलें सांडपाणी व्हाळांत सोडून उपरांत तेंच घाण उदक न्हंयेन पाविल्ल्यान जाता अशें स्पश्टीकरण दिलें। सॉरी माशय, पयलीं म्हटल्यार एट द वेरी आउटसाइड I would thank you a lot for raising this question along with your colleagues, because this sensitized me in a very big way. काल सांजचो जेन्ना हांव एक क्वेश्चन्स घेवन बसलो आनी जेन्ना हांवें रिपोर्ट पळयलो, पोल्युशन रिपोर्ट ऑफ ऑल द रिवर्स, आय वॉज लिटली शॉक्ड. आणि त्यामुळे एक डिसिजन इमिजिएटली काल घेतलें हांवें, आनी तें म्हटल्यार एवरी सिंगल डिविजन विच इज रिलेटेड टू द रिवर क्लोज बाय will have one subsection particularly looking after the quality of water in that river. आणि त्यामुळे न्हंयचे उदकाची चेकिंग करता आसतना किंवा मेंटेन करता आसतना नाला जे आसा, कनेक्टिंग नाला जे आसा पळय न्ही, त्या नालाचो बी रिपोर्ट मेंटेन करपाचो काम जे आहा पळय न्ही त्या सब डिव्हिजन करतले. साळगांवचे आमदार तशेंच गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष केदार नायक हांणी आयज विधानसभेत राज्यान वेवसायीक LPG पुरवण थांबयल्ल्याचो मुद्दो मांडलो. हाका लागून राज्यान हॉटेल वेवसायाचेर परिणाम जावन गोंयांत येवपी पर्यटकांचे प्रमाण लेगीत देंवपाची भिरांत आसा असो हुस्को उक्तायलो. हाचेर जाप दितना मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केंद्र सरकारान दिल्ल्या निर्देशा प्रमाण हो निर्णय घेतला. तशेंच केंद्राक एक समिती स्थापीत करून किमान फुडल्या 15 दिसां खातीर देशान LPG सिलिंडराची पुरवण बाधित जावची ना हे खातीर नियाळ घेतले. तशेंच गोंय राज्या कडल्यान हे विशीं सविस्तर नियाळ मागला अशें सांगलें. स्पीकर सर, हांव ऑलरेडी आमी स्टॉक जो पूर्ण गोंयांत आसा सगळ्या एजन्सी कडेन उलोवन घे म्हटला. तांचो काल सर्क्युलर आयला की कमर्शियलांक दिवपाचे बंद कर म्हणून. हांव राती पेट्रोलियम मिनिस्टरा कडेन उलयलां आनी रिगार्डींग आज दनपार पर्यंत तांच्यांनी एक कमिटी काडल्या केंद्रात
कित्येक जणांचे सेक्रेटरी लेवलाचेर खंयच्या स्टेटीत कितलो स्टॉक अवेलेबल आसा आनी कितलो कमर्शियल आनी रेजिडेन्शियल कितले आमी करपाक शकता ह्या विशयाचेर आयज दनपार मेरेन आमचो गोंयचो रिपोर्ट जो आहा पळय न्ही हो तांकां धाडटा आनी ताज्या उपरांत इन्स्ट्रक्शन जी आहा पळय न्ही सगळ्या गोंयांत जितके सप्लायर्स आसात आनी एजंट्स आसात त्या सगळ्या जाणांक दनपाराच्या पर्यंत इन्स्ट्रक्शन्स वयतली आत्ताच्या घडीक तरी म्हणजे गोंयांत एट प्रेझेंट मिनिमम टू मिनिमम 15 डेजचो स्टॉक अवेलेबल आहा एज फॉर इन्फॉर्मेशन पण तेजी डिटेल एजंट आनी स्टॉक वायज सगळी घेत आसा. राज्यात बायल आणि भुरग्यांची सुरक्षा वाडोवपा हेतान सरकारान मनीस तस्करी आड घेतिल्ल्या साबार निर्णयांची माहिती आयज मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सभाघरांत दिली. ह्या वेळार गोंय पुलिसांच्या सहकार्यान 552 एस्कॉर्ट वेबसायट ब्लॉक करून तांचे आड गुन्यांव नोंद केला. तशेंच ते अंतर्गत आरोपींक अटक जावन बळी पडिल्ल्यांक वाटायल्यात. तशेंच बायल पुलीस स्थानकान मनीस तस्करी विरोधी पथक, पिंक पथक तशेंच पणजी आनी मडगांवचे मदत विभाग बायलां दीस रात सुरक्षा दीत आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या उलोवपांत सांगलें. विरोधी पक्ष फुडारी युरिया आलेमांव हांणी राज्यांत सुरू आशिल्ल्या स्पा वेवसायाचो मुद्दो उबारलो तेन्ना तांकां जाप दितना मुखेलमंत्र्यांनी साबार बेकायदेशीर स्पा बंद उडोवपाचें उतर दिलें. म्हटलं हांवें इन्स्ट्रक्शन दिला दर 8 दिसांनी एक सुद्धा जर आसत जाल्यार तुमी क्रॅकडावन करात. तांच्यांनी म्हाका रिपोर्टूय दिलो की एक सुद्धा जे आहा पळय न्ही गोंयांतल्यान ऑपरेट जायना. एक सुद्धा वेबसायट गोंयांतल्यान ऑपरेट जायना. खंय तरी आसाम, वेस्ट बेंगाल, केनिया, उगांडा, ओके, वेस्ट बेंगाल, गुजरात, महाराष्ट्र, MP, UP, ओके, ह्यो वेगवेगळ्या मध्य प्रदेश, आसाम ह्या सगळी कडल्यान ऑपरेट जाता. हे फक्त स्पीकर सर हे सेक्स ट्राफिकिंग बीन काय न्हू, हे पयशे लुटपाचें काम. ताका लागूनच तेजेर कंट्रोल पूर्णता होम डिपार्टमेंट, टुरिझम डिपार्टमेंट हे सगळ्या ज्या पद्दतीची स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय त्या पद्दतीची स्ट्रिक्ट एक्शन आमी घेतले ऑलरेडी. म्हणजे एक्शन किती एक्शन ते मातशें सांग न्हू. स्टर्न मेजर्स आनी एक जाग्यार दवरतो आनी विजय बाबान एक सांगला 18 जून रोड वहा मो. स्टर्न एक्शन घे मुखेलमंत्री. टेक सम फॉर्म स्टेप्स. स्पीकर सर स्पा रेग्युलरायझेशन जो आहा पळय न्ही बंद करता. राज्यांतल्या दूध वेवसायिकांविशीं आनी तांकां सरकारा वतीन मेळपी आदारा विशीं सभाघराक म्हायती दितना अर्थसंकल्प संमत जाल्या उपरांत राज्यांतल्या दूध वेवसायिकांक मेळपी आदार मोल वाडयतले तशेंच तांकां म्हयन्याक मेळपी अनुदानांत लेगीत वाड जातली अशें उतर मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आयज सभाघरांत दिलें. तांणी जो सांगला पळय न्ही ताजो आमी ऑलरेडी बजेटान डिक्लेअर केला. हांवें फक्त कित्याक गोवा डेरी कडेन आयज शेतकरी थंय ऑलरेडी येवन उबे रावले ताका हांव सांगपाक सोदता बजेट पास जावनी 1 एप्रिलांतल्यान तांकां जो सपोर्ट प्रायस दिता वो सपोर्ट प्रायसूय आमी वाडयता आनी तांकां मंथली पेमेंट दितले पळय न्ही तेजेर हांव सांगता आमी बँके कडेन ऑलरेडी टायअप केला. तेंचे पेमेंट जे आहा इन्सेंटिव्हचे तेय बी मंथली दिवपाचें हांव प्रोविजन. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आयज पुणे तालुक्याच्या नागरी पुरवण आनी गिरायक वेव्हार खात्याच्या नव्या कार्यालयाचें उक्तावण केलें. हे कार्यालय नव्या बाजार संकुलांत स्थलांतरीत केलां. मुखेलमंत्र्या सयत ह्या कार्यावळींत प्रियोळचे आमदार गोविंद गावडे, NRI आयुक्त नरेंद्र सावयकर तशेंच हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. ह्या वेळार उलोवप करतना फोंडेच्या हेर सुवातींनी भाडे नाशिल्लीं सरकारी कार्यालयां नव्या बाजार संकुलांत स्थलांतरीत करपाक यत्न करपाचें उतर दिलें. फोंड्या तालुक्यांतल्या लोकांक बऱ्यो सुविधा मेळच्यो आनी हांगासरल्या आमच्या स्टाफाकूय बरें ऑफिस मेळचें ह्या हेतूंतल्यान आयज ह्या ऑफिसाचें इनॉग्रेशन जाता. हांव ताका शुभेच्छा व्यक्त करता. ह्या बिल्डिंगेंत उरलेली गव्हर्मेंटाच्या ऑफिसां येवची जेणे करून ती बिल्डींग बंद उरची न्ही. ही जाता तितके बेगीन सुरू करता. म्हणजे हांगा थंय गव्हर्मेंटाच्या ऑफिसाची रेंटल प्रिमायसिसांत आसा, कंजेस्टेड प्रिमायसिसांत आसा. ताका बऱ्या जाग्यार हाडून ताका ऑफिस प्रिमायसीस दिवप हो म्हाजो हेतू आसा. ह्या निमित्तान आज आमी 2 गजाली, एक झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस केलें, दुसरें आमी सिव्हील सप्लायचें ऑफिस केलें. तशेंच मुखेलमंत्र्यांच्या हस्तुकी फोंडेच्या विभागीय शेतकी खात्याच्या नव्या कार्यालयाचे आनी इमारतीचे लेगीत उक्तावण जालें. शेतकारांनी तशेंच हेर संबंदीत लोकांनी ह्या नव्या कार्यालयांत उपलब्ध आशिल्ल्या साबार येवजण्यांचो लाभ घेवचो अशें आवाहन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी केलें. ह्या वेळार शेतकी खात्याचे संचालक संदीप फळदेसाय हांणी अदीक म्हायती दिली.
शेतकऱ्यांचो तालुको आणि शेतीच्यो एक्टिविटी ज्यो आसा ह्यो फोंडा तालुक्यांत चड मोठ्या प्रमाणात जाता. पुणेचे जे शेतकार आसा ते एक्टीव शेतकार, ह्याचीच जाण घेवन आमच्या आदल्या एग्रीकल्चर मिनिस्टर बाब रवी नायक आणि त्यांनी त्या वेळार डिसायड केल्लें की फोंड्यां एक भव्य अशी सुसज्ज इमारत जावची म्हणून प्रयत्न केलो आणि तेन्ना त्या वेळार त्यांनी 2023 ह्या बिल्डिंगेचें फावंडेशन घातलें. ही बिल्डिंग जी आसा ही आमी राष्ट्रीय कृषी विकास योजना म्हणजे सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम, ह्या स्किमीच्या अंतर्गत ही बिल्डिंगेचें कन्स्ट्रक्शन आमी केल्ले कडेन आसा आणि रिकॉर्ड टायमा भितर म्हळ्यार 23 ते 24-25 आणि आता आमी सध्या 26 पावले कडेन आसा. रिकॉर्ड टायमा भितर आमी ही बिल्डिंग कंप्लीट केल्ले कडेन आसा. आयज पणजे महानगरपालिका वेंचणुके खातीर मतदान जालें. अंदू वर्सा फाटल्या वेंचणुकेचे तुळेन मतदारांचो बरो प्रतिसाद फावो जालो. दनपारां 4 वरां मेरेन 62.24% मतदान जालें. ह्या वेंचणुके खातीर 13 मार्चाक सकाळी 8 वरां पासून मतमेजणेक सुरवात जातली. ह्या वेंचणुकेन मुखेलपणान भाजपाचे समर्थन आशिल्ल्या आतानासियो मोन्सेरात हांचे पॅनल उत्पल परिकर हांच्या आमी पणजेकार पॅनला आड झुजता. दोनूय पॅनलांनी व्हड भोवमत घेवन जैतिवंत जावपाचो दावो केला. ह्या वेळार पत्रकारांकडे उलयतना आतानासियो मोन्सेरात हांणी अंदू वर्सा मतदानाची टक्केवारी वाडप ही लोकशाये खातीर उर्बा दिवपी गजाल आसा अशें सांगून पॅनल आपले नासून भाजपाचे जावन आसा अशें स्पश्ट केलें. I think the percentage is going to be high, and that's a welcome sign. Voting percentage very good. That's the reason I'm saying voting percentage it should go to 70 plus, 70-80% it should go. When there is a high percentage of voting percentage, so that means what is upon every candidate basically is removing his voters out. Whom they vote, that God knows and they know. But I'm saying so that is a good sign. You understand? It is good sign in democracy. See that what I am saying, when it is see these elections, local elections basically, local elections goes on more of a personality. I look at it in that. So let us see now. Now it is now God knows who has voted for whom. We will come to know on 13th. It's not Babu's, it's party of BJP party. विरोधक कितें उलयता ते मतीन दवरून मतां मारचे परस फाटल्या 5 वर्सांत पणजेची जाल्ली उदरगत लोकांनी मतीन दवरून मतदान केलां आसतलें अशी आज सध्याचे महापौर रोहित मोन्सेरात हांणी उक्तावन फुडारातूय राजधानी पणजेची उदरगत जावचे खातीर पणजेची जनता आपल्या पॅनलाचेर विश्वास दाखयतली अशें सांगलें. The city people thought was not possible. I remember when people used to laugh at us when we were ranked very low when it came to Swachh Surekshan. We were around 250 out of some 4,000, and we were laughed at in all our groups. It took us 3 years to become number one, to have our own prime minister praise us. People thought that flooding in Panje was an impossible task. Through hard work, because our staff have been up from 6 in the morning to 11 in the night because we are responsive. For 2 out of the 5 years, or 3 out of the 5 years that I've been here, there's been no flooding. If you look at Mala has to flood almost every year. This past 2-3 years, Mala has not flooded at all. I know it has been a relief to those people over there. So come what may, we have delivered a lot on what we have said, and there is a lot that we have yet to deliver. See, I'm going to say bad before the election result, but people are saying vote for change. How can you vote for change when the face of your opposition panel is a councillor who's been there for 35 years, who has not delivered on his promises over 35 years? What change are you asking for, and what are you asking people to vote for? पणजेच्या जनतेन इतल्या व्हडा प्रमाणात नगरपालिका वेंचणुकेन वांटो घेवप हातूंतल्यान लोकांक बदल करपाची इच्छा आसा अशें स्पश्ट दर्शयता. आनी ह्या वेंचणुकेन निश्चितूच आमी पणजेकार पॅनलाचे जैत जातले असो विश्वास उत्पल परिकर हांणी उक्तायलो. रिपोर्ट्स जे आता चालेत 5 वाजता त्याच्यात काही बूथमध्ये ऑलमोस्ट 80 पण क्रॉस झाले. सो CCP करता इतले वोटिंग जावप इज हायर सायड वोटिंग वीच रिफ्लेक्ट्स पीपल आर गोईंग फॉर चेंज. दॅट इज हातून कॅप्चर जालां अशें म्हाका तरी दिसता. अंडरकरंट हांव 15 दीस भोंवला पळय तातूंत दिसतालो क्लियर, आनी तो पर्सेंटेज जर 70 बी क्रॉस किंवा लागीं पावता फॉर अ CCP इलेक्शन, दॅट मिन्स अंडरकरंट बॉक्सान पावला आनी ते आतां रिजल्ट दिसतलो अशी म्हजी अपेक्षा. आय एम हॅपी. रिजल्ट वोटींग वाडला, आय एम हॅपी. खबरापत्रांत आतां घेऊ एक ल्हानसो विसो. ये सिर्फ खेल नहीं,
ये है भारत का जज्बा, जहां हर चौका हर छक्का बनता है जश्न का हिस्सा, जहां गोल्ड सिर्फ मेडल नहीं हर भारतीय का सम्मान बन जाता है। हर खेल हर खिलाड़ी एक ही प्लेटफॉर्म पर, लाइव मैच, डीप एनालिसिस और खास इंटरव्यूज, भारत के हर कोने से हर खिलाड़ी तक, हर खेल प्रेमी के दिलों की धड़कन। डीडी स्पोर्ट्स, देश का संपूर्ण खेल चैनल। विसोपरांत येवकार पळोवया मुखावेले खबरो। काल दिवचले प्रशासकीय शिगमोत्सवाचे आयोजन जाले। या शिगमोत्सवात 13 चित्ररथ, 10 रोमटा मेळ पंगड तशेंच गोंयचे लोकनाच प्रकार सादर जाले। ह्या वेळार दिवचलचे आमदार चंद्रकांत शेटये हांणी थारावीक वेळा भितर शिगमोत्सव सोंपोवपाचो यत्न करतले अशें सांगलें। बिचोलीचो शासकीय शिगमोत्सव जो टुरिझम डिपार्टमेंट, गोवा टुरिझम कॉर्पोरेशन आणि बिचोली शिगमोत्सव कमिटी याच्या जोड पावलांनी जो जाल्लो आसा, सुरू जाल्लो आसा आणि चांगल्या पद्धतीन हे आसा, हांगा जो सपोर्ट आसा। म्हाका दिसता जे आमचे जे फ्लड जे आसात ते अरावंड 13 आयल्यात, रोमटा मेळ बी अरावंड 9 आयिल्ले आसात, त्या भायर ऑल गोवा फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन आयिल्लें आसात, लोकनृत्य आसात ते अरावंड आतां तरी अजून पर्यंत म्हाका एक 5 आसात, सो खुबशीं आसात। सो त्यामुळे हांव लोकांक इतलेंच सांगता, पाश्चास काळात आमकां जाता तितलें स्मुथली करपाक आमकां सपोर्ट करा। आमी टायमाचेर आमकां खबर आसा, आमी टायमाचेर जाता तितले टायमाचेर कंप्लीट करपाची आमची हें आसा। आता पळोवया आयचें तापमान। पणजी वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 34.4 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24.8 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जाला। खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट पळोवया मुखेल खबरो। सभापती ओम बिर्ला हांच्या आड विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांनी मांडिल्ल्या अविश्वास प्रस्तावाचेर लोकसभेन जालो बोवाळ। संसद एकट्याच्या हट्टा प्रमाण न्हय, संविधानीक नेमा प्रमाण चलता। प्रधानमंत्री आयज केरळम आणि तामिळनाडू राज्याच्या भेटेर आसात। दोनूय राज्यांक दिल्ली उदरगतीच्या प्रकल्पांची भव्य भेट। मुखेलमंत्र्यांनी बायल आणि भुरग्यांच्या सुरक्षे खातीर सरकारान मनीस तस्करी आड राबयल्ल्या कामांचो विधानसभेत दिलो नियाळ। बेकायदेशीर स्पा बंद करपाचें दिलें उतर। मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आयज फोंडेचे नवे नागरी पुरवण कार्यालय तशेंच विभागीय शेतकी कार्यालयाचें केलें उक्तावण। भाड्यान आशिल्ल्या कार्यालयाक कायम जागो दिवपाचें दिलें उतर। पणजे नगरपालिका वेंचणुके खातीर आयज जालें मतदान। पणजेच्या नागरिकांनी व्हडा प्रमाणात वेंचणुकेन मतदान दिवपाक घेतलो वांटो। इतल्यान हें खबरापत्र हांगा सोंपता। परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत। नमस्कार।